इलिगलिटीन बांधल्या फुटपायऱ्याचे जे पार्किंग स्लॉटाचेर बांधल्या ते पार्किंग कोणाक लोक करूंक मेळना हेंच्यांनी थंय नेटान दवरले आपणाचें कितें सामान हाडून दवरला आनी सारकें मॅस करून दवरला. हे घाण हे आमी सिटीन आसा हे सिटीन तुका दिसत ना पूण खंय तरी आमी तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी तांकां सांगून गेलेले पूण अजून खंय तरी जायना म्हणून आतां ते आमी काडपाक स्टार्ट केला. जे आमी वस्तू काडटले आमी तांकां सांगला तुमच्या घरा व्हरून तुमी दवरा म्हणून आमकां ते व्हरपाकूय नाका. जशें तुम्ही आता म्हटलं की फिश मार्केटा खातीर ह्या होलसेलर खातीर जायतो त्रास जाता फुडें आतां तुम्ही मार्केटा बद्दल कशें कितें प्लॅन केला? हय आमचें काम म्युन्सिपाल्टीन मार्केट बांदला लोकांक खातीर आमकां रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय. ते तर मार्केट खंयसरूय कोणी विकतले जाल्यार ते कायद्यार बसना. फाल्यां कशा कसलो तो भांगारवालो शॉप तिने व्हडलो थंय घातला व्हडलो शोरूम आनी हांगा जर भांगारवालो बसता कोण दुसरो जाल्यार ते शोरूमान कोण येतलो? तशें जावपाना न्हू. मार्केट ते मार्केट तू खंय विकतलो आनी ते जायना बसना. ते कायद्यार बसता ते करा. आमकां कोणाचो प्रॉब्लेम ना. सगळे वास्कोकार आनी आमी सगळे गोंयकार पूण लोकांनी अंडरस्टँडिंग जावपाचें आनी खंय मेळोन आमी सगळ्याचो सुटावो काडपाक जाल्यार तेंच्या भितर तेंच्यांनी उलोवप नाही करपाक जाय. बेसिकली इलिगली शेड करता आनी ट्रॅफिक कंडिशन क्लियर करता. फुल्ली क्लियर करता. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगता आरटीओ आनी आमचे ट्रॅफिक पुलिसान मातशे हांगा येवन भोंवचे. हे मेन प्रॉब्लेम कितें सांजचे 5:30-6 वरांचेर आनी सकाळच्या 10-11 सुमार ह्यो गाडयो ज्यो रायल्या ते गाडयांत भितर नुस्तें आसता ते भायर काडटा भायर सकयल उबे दवरता आनी विकता. जशें कोण आमचे पुलीस येयले आनी आमी म्युन्सिपाल्टीला टक करून ते बंद करता. आमच्या म्युन्सिपाल्टीचे भितर लोक हितून इन्वॉल्व आसा. हांव तुका ना म्हणना काय न्हू पूण हे खंय तरी जावपाक जाय खंय तरी बंद जावपाक जाय. हांगा सद्याक पुलीसूय आसा पुलीस दवरलेले आसा कित्याक लागून दवरलेले आसा? पुलीस ह्या कारणा खातीर आमी आतां 6 म्हयने दवरल्या पुलिसांक खंय तरी विकता पूण ते आपले ते म्हणून खंय करतले ते एक जाग्याच्या बदला दुसऱ्या जाग्यार विकता पूण तेंचा हे प्रॉब्लेम जाता एकतले म्हणून कायदो वाचपाक जाय. कायद्याचेरूच कितें जातलें तर तुमच्या भितर आमी तेंच्याय भितर अंडरस्टँडिंग करून तेंच्यांनी कितें आहा ताचो निकाल लावपाक जाय. आमचो कंटिन्यू चालू आसा आतां कितलेच म्हयने चालू आसा. आमी ऑलरेडी सगळ्यांक सांगलेलें जे फुटपाथचेर तुमी ते हे करून दवरलेल्या इलिगलिटी ते काडपाचें कित्याक लोकांकूच त्रास जाता. गाडयो बिडयो आसा पळय हे आमी आरटीओक सांगलेलें. आतां हे आरटीओची हे आसा की बाबा कोण इलिगली नुस्तें विकता गाडयांत धरून आमी तांकां नंबर धाडले पूण आरटीओ एक दीस येयले मागीर नाच मागीर ते आतां सगळे येवन आमच्या म्युन्सिपाल्टीर येता. आमी हे करता ते करता आमी खंय खंय धांवतले. कचरोय काडपाक आमी धांवपाक जाय गाडयो काडपाक आमी धांवपाक जाय ते जावपाक ना. सगळ्यांनी आपणाचो कितें आहा ते बाजारान हे करपाक जाय. आमी कंप्लेन केलें कित्याक आमचे नुस्तेकार भाव जे मार्केटान आसा ते बोबडी घालता हांगा नुस्तें विकता म्हणून इलिगलिटी पूण हे खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून ती आयकना येवपा खातीर म्हणून खंय तरी आमी आयज स्ट्रीक घेतले आनी ज्यो शेडी आहा त्यो सगळ्यांच्यो काडपाक जे शेडी हांगा आसतल्यो कोणाच्यो आसूं ते नेट दवरपाक कितें दवरपाक ते फुटपाथेर आसता ते आमी काडपाक लागले. एक तर ते तेंच्यांनी काडपाक ना आमी काडटले. आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या पूण आतां हे आनी फुड्यान चलपाना म्हणून तेंच्यांनी बाबा खंय तरी चिंतपाक जाय. बाबा तेंच्या भितर तर कितें जाता दोगांयचे फीश मार्केट आमचे रिटेलर आनी हे आमचे जे नुस्तें विकताले हांगा तेंच्या भितर कितें जाता भितर अंडरस्टँड जाता आमकां प्रॉब्लेम काय ना. पूण जेन्ना अंडरस्टँड जायना आनी तेंचे परत कंप्लेन येता आनी मागीर एक आमचेर आरोप येता. त्या खातीर आमी खंय तरी आमी स्टेप घेतला. हे परत जावपाक जायना. हे सगळें आमी हातात काडटा म्हणून. रायट आसा रायट ना ते आमकां खबर ना पूण कायद्याचेर ते बसना. कायद्याचेर होलसेल मार्केट वास्कोन नात. पयली गोश्ट आमचे रिटेल मार्केट पयलींच आसलेले आनी ते आसलेले प्रॉब्लेम कितें आसलो ते नोटिफाय नासलेले. ते नोटिफाय करूंक ना म्हणून हो बोवाळ असो चलतलो. जेन्ना ते नोटिफाय जाले जाल्यार आमकां एक खंय तरी कायदो मेळ्ळा इतले हेतू एरिया भितर 2-3 किलोमिटर भितर कोणी नुस्तें विकप ना. तांकां जर नुस्तें विकपाक जाय जाल्यार तेंचो थंयसर सोंपो ऑलरेडी आसा. तेंच्यांनी कशें विकपाचें ना कशें विकपाचें ते तेंच्या भितर अंडरस्टँडिंग विकपाचें कित्याक आमकां त्रास जावपाक जायना. आमकां नाका तेंच्या पोटार आड येवपाक पूण आमी प्रयत्न करता तुमच्या भितर जर अंडरस्टँडिंग जाता जाल्यार तुमी थंय नुस्तें विका आमकां प्रॉब्लेम काय ना. पूण कितें जाता हितून लोकांकूय त्रास जाता. हेजे व्हडले फीश मार्केट 7 करोड मोडून तर आमकां ते त्रास जाता ते जाल्यार आनी उरला न्ही कितें. गिरीश बाब खंय तरी आतां तुमी हे नवे फीश मार्केट रेडी जाल्ले आसा आनी नोटिफायूय जाल्ले आसा मागीर हाजे फुडें लोकांनी होलसेल बिलसेल कितें आसलें तें सगळें मार्केटांत घेवपाचें. पळय आमकां कितें आहा आमी जेन्ना थोडे जाण उलयता न्हू तेन्ना लोक आयकता बसते. लोक थोडे हांगा येवन घेता कित्याक घेता ते तुमी जाणा आसतले आमकां खबर ना. आमी मार्केट बांदला बाबा थंयसर लोकांनी येवन थंय घेवपाचें म्हणून पूण ह्या कारणान कित्याक घेता खबर ना. कित्याक हांगा मे बी रेट जास्ती कमी आहा नुस्तें जास्ती मेळटा पूण हांगा येता पूण हांगा विकपाचें हे कायदोच ना. आमी कायद्याचें उलयतात. कायदो तो तांकां रायट दिता मेळटा कितें उलोवपाचें जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम जायना. कायद्यार बसता तुमी तुमच्या सॉर्ट आउट करता आमकां प्रॉब्लेम जायना. गिरीश बाब खंय तरी अशें आयकूंक येता की बोटवाले येता आनी बोटवाले लोक मायग्रंटांक विकता आनी मागीर हेच लोक बोवाळ घालता की मायग्रंट विकता. हे जायत आसा न्हू. तूं सकाळी पयस जाल्यार हे जी नुस्तें घेवन भोंवता ताका नुस्तें कोण दिता? हेच दिता नुस्तें न्हू. तांकां घरा रावपाक कोण दिता? भाड्याक कोण दिता? हीच दिता.
भाड्याक कोण दुसरे रावता हेच लोक रावता म्हणून हे खंय तेंच्यांनी आमकां हातभार लावपाक जाय जाल्यार आमकांय मात्र हे जायना प्रॉब्लेम जायना